welcome back to our YouTube channel, The Florian's Family. So guys, welcome back with a new day and a sunny day outside. माशे वोत आहा पण त्या साइडीन माशे आमगेले सी साइड माशे क्लाउड्स बोलो आहाय. So it might rain, but फिलहाल तो it is sunny. आणि आता माका जे हांवें काल मोल बी सगळे आम रेडी केल्ले म्हाका तेका ते मनशा पार्सल दिवपा वचपा जाय बिकॉज ते मागीर ते प्रोसेस आसत न्हू पॅक कर पयशे दी हें दी तें दी इट्स ऑल मेस. सो तेका लागून आतां तें बरें करून सगळें पॅक करूंक जाय. पॅक करपा पयलें मातशें हांव गांधी मार्केटां वयता कित्याक तें झीपवाला कितें आसत चोय तें मुको ना तें हांव वचोन हाडटा. प्लास्टीक मेळ जाल्यार प्लास्टीक हाडटा नाजाल्यार आनी कसलें मेळटा चोयता थिंगा. आनी गायज तुमी बी हूंय जाणाय जाल्यार अशें करून सिल्वर फॉयला न्हू तें अशें करून म्हणजे पॅकिंगाक हूंय कितें मेळटा तें सामान एकू कडेन मेळटा जाल्यार म्हाका सांगाय. ओके. आनी नेक्स्ट थिंग वॉट आय वॉन्टेड टू नो इज एनी कुरियर सर्वीस which is going to London and United States. ओके. ह्या दोन कुरियर सर्विसा म्हाका मातशें जाणवाय दियाय कित्याक म्हाका हांव मातशें नोको. सो इफ मुगे रिलेटिवा कोणा जाय जाल्यार मागीर हांव कितें कोन्न धाडटलें तेशें कोन्न. एक आहा बट हांवें लास्ट टायम धाडलें तेणें मुगे सारकें पयशे सारके इबाड केले तेणें. सो तेका लागून म्हाका जाण जावपा जाय आसलें की लायक वेर इट इज ट्रस्ट वर्दी and where I can blindly and nicely send all the parcel. But ते बरे भाशेन पावपा जाय ते मेन. आतां आमी तूं मार्गे वस्त घेताय आनी ते मागीर सारकें पावना जाल्यार कितें फायदो ना न्हू पयशे इबाड. आतां हांव बेगीन वयतां आनी बाजारां वयतां आनी चोयतां कितें मेळटा आनी हूंय मेळटा तें हूंय मेळटा थिंगा धांव माता. सो ओके, आय विल सी यू गायज लेटर. 2 hours later. सो गायज आमी हेचो येयली घारा आनी हांवें पॅकिंगा लागोलें थिंग बाजरां. आनी आयज संडे आयज पांय घालपा जागना ना SPD मार्केटा जागना ना थिंगाय जागना बाय हिंगा आमगे गांधी मार्केट थिंग मुट्टू. ओके थोडेशें बिबीक बी घेवपा मातशें ओके आहलोलें नॉर्मल बट रेस्ट तो बाय साब लायक संडे पीपल वेट. आतां कळ म्हाका कित्याक हांव संडे केन्ना वचना न्हू हांव वीक डेजां वयता. सो आयज संडे भायर सोल तें म्हाका सारकें हितू लोक आवयस. सो हेचें आमी गेला लायफ बॉय आनी हेचें हें मेडिमिक्स आख्खो हें गेला सेट तेंक हें जाय हूंय. आनी हो क्लिनीक प्लस शॅम्पू 1 लिटर आनी हेचो थोडे ब्रश जाय आसलो हूंय. एक्चुली मुगे कजनू तें म्हणजे पयसुल्लें कजन तें अशें करून सारकें हें न्हू. सो तेणें म्हाका मातशें रिक्वेस्ट केल्लें की कुड यू प्लीज सेंड फॉर मी सम थिंग्स इफ आय वॉन्ट. सो हांवें म्हणलें ओके हांव धाडटा तुका तेशें कांय ना प्रॉब्लम. एकमेकाक हेल्प करूं जाय न्हू नाजाल्यार कसली हें आमी सोयरीं. तेका लागून हें पॅक करतालें. ओके बरे भाशेन पावल्या पुरो सायबा सामान अशें करून पॅक करताय न्हू. अशें करून सा चॅम्पियन ना बट आय एम जस्ट ट्रायंग. आनी हें म्हाका दिसता हें चेंज करूंक पडटलें. हें तेका लायक जालें ना. हें कितें म्हणटा तेका ब्रश ही मिडियम मुसता तेका मातशें हार्ड जाय मुसता. तें चोयतलें व्लॉग. कितें घालशीत गो तूं सारकें हाडू. सो गायज हेचें आमी गेला हेचें बुलीना आमी गेला सान्ना आमकां हावपाक. आनी मागीर हेचोय बुलिना पार्ट 2 आनी हें आमगेलें बेबीक.
हे फिश मोल रेडी झाले, प्रॉन्स मोल पॅक करून रेडी केले आणि आता बुलीन घाता हितून. झीप बॅग आहा न्हू तितून अशें करून हेंय मेळटा, एसो हितून झीप मेळटा. आयज संडे म्हूण म्हाका मेळना तें आनी हांव सुशेगाद आहा. म्हाका तेणें मागीर सांगिल्लें आगो तें हें हाड म्हूण. आतां कोणा हितून उगडां आसा, म्हाका उगडां आसना तें हाडून. शॉप बंद न्हू, आयज संडे न्हू. सो गायज तेक न्हू रोस्टेड अशें करून जिरा अजवायन आनी बडीशेप अशें करून मातशें रोस्टेड जाय आसलें, कित्याक हें बरें न्हू थिंग म्हारग मातशें. सो गायज गूड मॉर्निंग एवरीवन. आनी आतां मॉर्निंग जाली नेक्स्ट डे आनी आतां पार्सल दिवपा वचोन हांवें. सो चोया आतां भायर सरता. हिंगसान चांदोर वयता हांव आतां पार्सल दिवपा. सो वाटेचे व्लॉग करूं मेळपा ना, सो तेका लागून आतां हें कोता, विडियो एंड कोता. आनी प्लीज तुमकां म्हणजे हिंगा कोण मारगांव अशें करून बरो ट्रस्टवर्दी पार्सल बिर्सल मातशें धाडपा कोणू आहा जाल्यार UK आनी US हे दोन कोडे, कित्याक म्हाका खबर आसूं जाय न्हू. म्हाका हांवें केन्ना धाडना, लायफान धाडना. सो तेका लागून म्हाका मातशें सांगाय, ओके. मुगे नंबर हांव घातो न्हू हिंगा, त्या नंबराचेर तुमी म्हाका कितें आहा तें इन्फॉर्मेशन म्हाका धाडाय, ओके. आनी आज जाली 7 o'clock आनी आज च्या पिता आनी भायर सरता. बाय द टायम 9:30 10 o'clock कितो ओपन कोता. बट हिंगसान पावपा आज भुरग्यांगे इस्कला टायम न्हू, सो तेका लागून आयज मंडे, सो इस्कला टायम मातशें ट्रॅफिक मेळटा थिंगा. सो I end this vlog, okay. Please do like, comment, share and subscribe to my YouTube channel, guys. And please do not forget to press the bell icon next to subscribe button so that you get notified until I upload another video. Until then, love. Bye.